अनिल कुमार हाय हाय अनिल कुमार हाय हाय एनआयओ हाय हाय एनआयओ हाय हाय एनआयओ हाय हाय अशे आर्टिकलान आसले की जे म्हादयचे उदक डायवर्जन समज जाले नाल्यार गोंयाचेर कांयच इफेक्ट जावची ना आनी हो जो रिपोर्ट आसलो हो रिपोर्ट जो एक्सेप्ट केल्लो आनी हो जो टेबल केल्लो तो रिपोर्ट एनआयओन केल्लो जेन्ना एनआयओचे हे 3 सायंटिस्ट जावं तो अनिल कुमार आसूं जावं तो सुप्रीत आसूं जावं तो शंकर आसूं ह्या तिनूय सायंटिस्टांनी हांगा बसोन म्हटल्यार कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना कोणाक कांय सांगिनासतना कोणाक सायटीर विजीट करिनासतना हांगा बसोन हेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला आनी हो रिपोर्ट कित्याक केला फक्त म्हादय जी आसा ही म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक ही गोंयकारांक दवरपाक न्हू एवरी टायम जेन्ना आमी असेंब्लीन हो विशय मांडटाले आनी विधानसभेच्या भायरूय मांडटाले जेन्ना TFFM मुवमेंटाच्या अंडर आमी प्रोटेस्ट केले आमी पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना हो बीजेपी सरकार हे आडोवपाक येयलो आमी जेन्ना 70च्यान आमची पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना पहिल्यांदा ह्या बीजेपी सरकारान म्हटल्यार हांव बसून थंय पदयात्राक आसलो आमकां फुडें वचपाक दिवना जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो हो रिपोर्ट आउट जालो पब्लीश जालो एक्सेप्ट जालो आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक बीजेपी सरकार गोंयानूय आसा सेंटराकूय आसा ही दोन्ही डबल इंजिन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आनी गोंयची जी जमीन आसा गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता गोंयकारांनी पळयलां जाल्यार जमनीचेर हात घातलेलो आसा उदकाचेरूय हात घातलेलो आसा आनी प्रत्येक कडेन आयज लोकांक सफर जाता उदक सारकें मेळना सगळ्यांक खबर आसा गांवांत खबर आसा की लोकांक उदक सारकें मेळना आनी समज म्हादय डायवर्ट जाली आनी ऑलरेडी हेंच्यांनी हो रिपोर्टाचेर सिद्ध करून दिल्लें आसा की म्हादय आमी डायवर्ट करतले ते करतले आनी गोंयचो सरकार गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ताका बातूय पडलेलें ना अजून पर्यंत आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हो रिपोर्ट आउट जाल्लो न्यूज रिपोर्टाचेर सगळ्यांचेर येयले अजून पर्यंत सीएमान एकूच स्टेटमेंट करून दिता की हो एनआयओचो रिपोर्ट जो आसा हो कित्याक लागून येयल्लो आसा आनी कित्याक लागून फुडें चल्लेलो आसा ह्या एनआयओचे सायंटिस्टांनी हो रिपोर्ट कित्याक लागून आउट केल्लो आसा हो चीफ मिनिस्टरान अजून पर्यंत आपणाचो जो स्टेटमेंट आसा अजून पर्यंत दिल्लो ना म्हटल्यार हितून सिद्ध जाता हो बीजेपी सरकार सेंटराक आसूं जावं गोंयांत आसूं हे दोनूय सरकार मेळोन गोंय सोंपोवपाक सोदता फक्त आपणाची वोट बँक करपाक लागून ते कर्नाटकात ताका चड MP दिसता कर्नाटकात ताका चड MLA दिसता कर्नाटकात ताका चड वोटर दिसता आनी गोंयांत खूब कमी दिसता आनी तांकां अशें दिसूंक लागलेलें आसा की गोंयची जनता जी आसा ती सुशेगाद आसा म्हणून मात सुशेगाद ना हांव एक सांगपाक सोदता आमी गांवांनी वयतले गांवांच्या लोकां कडेन उलयतले आनी तांकां सांगतले अवेरनस करतले की बाबा हें चल्लां कितें हे कशें उदक डायवर्ट जातलें आनी कशें गोंयकारांक काबार जातलें हांगा कितलेशे रिपोर्ट्स आसा जे रिपोर्ट सांगता की गोंयचो ग्रावंड वॉटर जो आसा तो डिप्लीट जाल्लो आसा कमी जाल्लो आसा आनी अशें समज म्हादय डायवर्ट जाली जाल्यार फुडली जनरेशनाक कांयच उदक उरपाचें ना हे सगळें जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो हो रिपोर्ट आउट जालो पब्लीश जालो एक्सेप्ट जालो आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक बीजेपी सरकार गोंयानूय आसा सेंटराकूय आसा ही दोन्ही डबल इंजिन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आनी गोंयची जी जमीन आसा गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता गोंयकारांनी पळयलां जाल्यार जमनीचेर हात घातलेलो आसा उदकाचेरूय हात घातलेलो आसा आनी प्रत्येक कडेन आयज लोकांक सफर जाता उदक सारकें मेळना सगळ्यांक खबर आसा गांवांत खबर आसा की लोकांक उदक सारकें मेळना आनी समज म्हादय डायवर्ट जाली आनी ऑलरेडी हेंच्यांनी हो रिपोर्टाचेर सिद्ध करून दिल्लें आसा की म्हादय आमी डायवर्ट करतले ते करतले आनी गोंयचो सरकार गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ताका बातूय पडलेलें ना अजून पर्यंत आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हो रिपोर्ट आउट जाल्लो न्यूज रिपोर्टाचेर सगळ्यांचेर येयले अजून पर्यंत सीएमान एकूच स्टेटमेंट करून दिता की हो एनआयओचो रिपोर्ट जो आसा हो कित्याक लागून येयल्लो आसा आनी कित्याक लागून फुडें चल्लेलो आसा ह्या एनआयओचे सायंटिस्टांनी हो रिपोर्ट कित्याक लागून आउट केल्लो आसा हो चीफ मिनिस्टरान अजून पर्यंत आपणाचो जो स्टेटमेंट आसा अजून पर्यंत दिल्लो ना डी शंकर अनिल कुमार आनी सुप्रीत हे 3 जाण सायंटिस्ट हेंच्यांनी मेळोन एक रिपोर्ट केलो एक पेपर पब्लीश केलो आनी हो पेपर तेंच्यांनी 2024 तेंच्यांनी स्टडी केली पेपर तो सबमीट केलो अर्थ सायन्स जर्नल म्हणून आसा एक रेप्युटेड हे आसा तितून तो जर्नलान तेणी तो दिलो आनी तो मागीर पब्लीश जालो तो पब्लीश जाल्या उपरांत 12 तारखेर हिंदुस्तान टायम्साचेर तेचें आर्टिकल येयलें आनी तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की अशें कितें तरी जालां म्हणून फ्रॉम 1989 म्हादय आनी म्हादयचो विशय कर्नाटका गोंया मदीं चालू आसा इतली वर्सां हो विशय जेन्ना चलता केस सुप्रीम कोर्टान आसा कितलीशीच हियरिंग जाली जाल्यार हेंका कर्नाटकाच्या फेवरान हो रिपोर्ट करपाक कोणे सांगले
प्रमोद सावंतान सांगले, नरेंद्र मोदीन सांगले, अमित शाहान सांगले, काय WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान सांगले? कोणे सांगले हे आमकां कळपाक जाय. काय हो रिपोर्ट तांकां कर्नाटकाच्या काँग्रेस गव्हर्नमेंटान करपाक सांगला हें कळपाक जाय.